आंतरराष्ट्रीय योग दिवस विश्वभर सगळे उत्साहान साजरे करता आणि आमच्या गोंयानूय मोठ्या प्रमाणात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांनी पुढाकार घेऊन सगळ्यांक योग करपा खातीर मोठ्या प्रमाणात तेंच्यांनी उमेद दिल्ली आसा आणि बऱ्योच बैठको घेऊन प्रयत्न करून सगळ्या योग जितले म्हणून ऑर्गनायझेशन्स आसात, संस्था आसा, तांकां एकत्रित करून त्यांच्या स्वतःच्या गव्हर्मेंटाच्या सगळ्या मिनिस्टर्स आणि ह्या सगळ्यांक त्यांनी प्रवृत्त केल्ले आसा आणि त्या पद्दतीन गोंयान सगळीकडे मोठ्या प्रमाणात ह्या वर्साही योग जे आसा तो दिवस साजरो जाता. ताचो खूप आनंद आसा. आमी गोंयच्या सगळ्या लोकांक ह्या योग विद्ये आकर्षित जावपाची सूचना करता. कित्याक आम्हा गोंयकारांक आरोग्याची आवश्यकता आसा आणि महत्वाची गोष्ट म्हणजे आयच्या ह्या धकाधकीच्या काळान, धावपळीच्या काळान योगूच अशी विषय आसा की ज्या दिसा आमी सगळे जण एक पूर्ण बरो दीस जो आसा तो एक सकाळ फुडें जर समजा आमी एक 15-20 अर्ध तास किंवा 1 तास जर आमी आमच्या ह्या शरिरा खातीर दिलो तर मोठ्या प्रमाणात आमचें आयुष्य जे आहे ते वाडपाक हे योग आपल्याक मदत करतले. म्हणून सगळ्यांनी योग जरूर करचो. त्याच प्रमाणे ही गोष्ट तितलीच ध्यानात धरपाक जाय. योग म्हणजे फक्त आसना न्हू, तर योग हे मनाक बरी शांतता दिवपी असे एक शास्त्र आसा जे ऋषी मुनींचे शास्त्र. म्हणून आख्या जगाक सगळीकडे युद्धाचे वातावरण पेटला तर अशा या परिस्थितीत सगळ्यांची मती, माइंडसेट जो सारको दवरपाक जाय तर ताका योग ह्यापेक्षा मोठे समाधान ना. सगळ्यांक हे आध्यात्मिक पद्दत जी आहा ती जगपाक प्रवृत्त करपाक जाय आणि म्हणूनच विश्वभर ज्या ज्या ठिकाणी हे योग संपन्न जाता थंय मेसेज एकूच, आमी सगळे मनुष्य म्हणून सगळ्यांनी बरे भशेन रावपाक जाय आणि योग म्हणजे जुळणे. आमी एकमेकांक कनेक्ट रावपाक जाय. एकमेकांचे विचार जे आसा ते आमी आयकपाची आवश्यकता आसा आणि जर आमी सगळ्यांनी घरान सुद्धा हो विचार एकमेकांचो आयकून जर समजा आमी योग घडयलो म्हणजे आमी एकत्रीत रावले तर म्हाका दिसता आयच्या काळान आमकां समाधाना खातीर आनी खंय वचपाची गरज ना. असो हो योग जो आसा तो सगळ्यांनी करचो आणि आपले जीवन जे आसा ते दीर्घायुषी करचे. मुख्यमंत्री जसे प्रमोद सावंत हांगा गोंयांत प्रवृत्त करता सगळ्या लोकांक, तसे विश्वभर आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी सगळ्यांक हे योग करपा खातीर स्वतः योग सिद्धी करतात आणि एक बरो मेसेज जगा पर्यंत त्यांनी पावयल्लो आसा. म्हणून म्हाका अशें दिसता की अशें जेन्ना देशाक आपले भारत देशाचे ऋषीमुनींचे शास्त्र विश्वभर पावोवपा खातीर जो प्रधानमंत्री काम करता अशा प्रधानमंत्रीचो आमकां खरोच अभिमान आसा आणि ही भूमाता खरीच तांकां आशिर्वाद दितली. आणि त्याच्या बरोबर जितले म्हणून सगळे माननीय मंत्री असतले त्या सगळे मंत्री सुद्धा आपापल्या कार्यक्षेत्रान व योग सगळ्यांपर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता. आमचेही श्री दत्त पद्मनाभ पीठाचे इटली असो, त्याच्यानंतर अमेरिका असो, ऑस्ट्रेलिया असो, दुबय असो, सगळीकडे आमच्या या सद्गुरू योग गुरुकुलमच्या माध्यमातून योग सगळीकडे कार्य चालू आसा. तर असे हे योगाचे कार्य कितले महत्वाचे हे सगळ्यांक सांगपाची आज गरज उरलेली ना. सगळ्यांनी योग करचे आणि आपले आयुष्य जे आहे ते वाढवचे आणि निरोगी जीवन आनंदाने आपल्या परिवारासहित काढचे. देव बरे करो.